नासता आनी थ्रू WRD अरावंड 40 लाख रुपया मोडून एक नल्ला आमी बांदता। हे पयलींचे नल्लाच आशिल्ले जे कॉलॅप्स जाल्ले आनी खुबशीं वर्सां उदक अशेंच फ्लो जातालें, म्हणजे ताका कांयच हें नाशिल्लें, म्हणजे रिटेनिंग वॉल्स नाशिल्ल्यो, सकयल काय PCC कांय नाशिल्ली आनी ते मागीर उदक मागीर सगळ्या घरांनी सिपेज जातालें, खूब प्रॉब्लेम जाताले। कांयच हें नाशिल्ल्या कारणान जळारी खूब जाताल्यो, झाडां वाडटालीं। सो आज एक पक्का नल्ला बांदून म्हाका दिसता ह्या वाठारांत ह्या फूल वाठारांत म्हाका दिसता हाजो खूब फायदो जातलो आनी उदकाचो फ्लो आमी सदांच म्हणटा उदकाचो फ्लो बरो आसत जाल्यार फ्लडिंगूय थंय जावंक शकना। सो उदकाचो फ्लो सगळ्या कडेन आमी इम्प्रूव करप, एक्सेस सगळ्या कडेन वेवस्थीत उदकाक दिवप, हेंच एक हें आसा। आनी ह्या वाठारा भितर आज हो एक स्टार्ट जाला आनी म्हाका दिसता 3 दिसांनी आनी एक नल्ला करता आनी मागीर तिसरो गणपती देवळा कडेन, अशे 3 मेजर जे नल्ला हांगा आशिल्ले ते आमी हातान घेतले आनी हो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो की हो जाता इतलो बेगीन करचो म्हणून। आज ताजें उक्तावण जाता, म्हाका बरें दिसता। आनी हांगा सगळे भितर हांगा आमचो स्वराज नायक आसा, तो हांगा लीड घेवन सगळे तांचे जी कामां आसा ती नोट करून सदांच घेतालो। आमी भायर तुमी पळयलें जाल्यार भायरूय थंय जो गार्बेज स्पॉट आशिल्लो तोय ताणें एक इनिशिएटीव घेवन तो क्लियर करपाचो आमी केला, थंय आज घाण ना। सो ओवरऑल ह्या वाड्या भितर एक बरें वातावरण निर्माण करपाक आमचो प्रयत्न आसा। ताजो हो एक स्टार्टींग भाग आसा। हे 3 नल्ला जातकूच म्हणजे आमी रस्ते कित्याक घेवना की हे 3 नल्ला जातकूच खंय खंय फोडटले थंय मागीर आमकां एडजस्ट रस्त्यान करपाक मेळटलें। रस्त्याचोय हें पास जाला, सो रस्तोय आमी रोखडेच हाज्या मागीर रस्तो घेतलो करू म्हणटा आमचे दाजी बाबा हेणे इनिशिएटीव घेवन हे जे हांगा हे गटराचे कामाक जी सुरवात केला, इनॉग्रेट केला। गेली 15 वर्सां जाल्यार आमी जायते हांगा लिडर येयले, जायते पयलींचे आमदारूय येवन गेले, पूण हो इनिशिएटीव कोणेच घेवना। सो थँक्यू म्हणटा आमच्या आमदाराक ज्यांनी हे इनिशिएटीव घेवन हे कामान हातभार घातलो। आज आमी सगळे कडेन पळयता वास्कोभर सगळे कडेन डेव्हलपमेंटाची कामां चालू आसात। सो त्याच अंतर्गत आमच्या सांसवाड्यानूय खुबशीं कामां जावपाची येता ते काही दिसान आमकां दिसतालें की हांगासरले रोडाचेर काम चालू जावपाचें, हॉट मिक्सिंग जावपाचें आहा, मागीर फुडली गटाराची कामां जावपाची आसा। सो जायतीं कामां जातलीं। लोकां कडेन इतलेंच मागता की लोकांनी पेशन्स दवरचे, कामां आयज सांगली म्हणून तुरंत फाल्यां जातली अशी ना। सो लोकांनी पेशन्स दवरपाचें आनी आमदारा कडेन हातांतल्यान हात घालून फुडें सरपाची आमकां गरज आसा। सो लोकांक मागता आमी सगळे आमदारा कडेन अशेंच उबे रावया आनी हातांत हात घालून फुडें सरया। देव बरें करूं। खूब लकी की आमकां आमदार दाजी आहलो मेळपाक आनी स्वराज आतां फुडें लीड घेता कौन्सिलर जावपाक। आमकां तोच जाय कौन्सिलर, कित्याक आतांचो प्रेजिडेंट कौन्सिलर कांय फायदो ना, तेणी कांयच कामां करूं ना। कित्याक आमचे गार्बेज फर्स्ट आहलो इश्यू, तो गार्बेज इश्यू सारकें सगळ्यान बेस्ट जाला। काबार थंयसर आतां कांयच नासतलें, तुमी वयताना पळोवंक शकता थंयसर गार्बेज कितलो क्लीन आहा आतां। तें सगळें आमचें काम जालां तें दाजीबाईक लागून। अशेंच आमचें काम हे सगळें दिसता म्हटल्यार बारीकसो आमचो हे वॉर्ड आसून इतलें बरें काम जाता म्हटल्यार तुमी चिंतपाचें की दाजीबाई खंय आतां। तशेंच आतां हे नाल्ल फोडला थंय गिरीश बाई म्हणटा पळय अनअपोज येवपाचो म्हणून, तर दाजीबाई आमचो अनअपोजूच येवपाक जाय। दाजी सराक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा, कित्याक हे गटराक आमी ह्याच बिल्डिंगेन रावता, पण आमकां ह्या गटराचो इतलो वास येतालो, इतलो मच्छरां येतालीं, इतले त्रास येताले, तर तेजे खातीर जे दाजी सरान जे काम घेतले, जे आमकां हे बांदपाचें आमकां एक दिलें, ताका मना काळजा पासून थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक।